नमस्कार मित्रांनो, हांव टिमरे उलयतां. आयज व्हिडिओ काडपाचें कारण तुम्ही सगळ्यांनी पळयलें आसतलें आयज सुकूर वाठारार 20 पॉयंट प्रोग्राम एक घर कशें डेमोलिश केलें तें. वायट दिसता कित्याक हांव ही 20 पॉयंट प्रोग्रामाचो रहिवासी. संजय नगर जागो म्हाज्या आजीक मेळ्ळलो 50 वर्सां पयलीं आनी संजय नगरान घर पयलीं आमचें कन्स्ट्रक्शन आमचें पयलीं केलें. फर्स्ट घर आमचें. फर्स्ट गणपती थंय पुजताले आमी. मागीर खुबशीं घरां जालीं. आतां एक 40 ते 50 घरां आसा थंय. थंय म्हाजी आजी भायर पडली. म्हाजो पप्पा थंयच भायर पडलो. थंय एक उगडास कसो आसा. ते अटॅचमेंट आसा म्हणून आमी अजून थंयच आसात. पयलींची फॅमिली आनी आतांची फॅमिली भरपूर फरक आसा. पयलीं ते घरां ल्हान आसलीं, सायडीक झाडां लायताले, केळीची, नाल्लाची, फुलांची, आडो करताले सायडीक अशें. फुडें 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 ते चेंज जायत गेले. भुरगे शिकले, जोडूंक लागले. मागीर घराची ऑटोमॅटीक डेव्हलपमेंट जावंक लागली. पयलीं आमचें फर्स्ट घर आसलें तें मातयेचें. मागीर ते काडून चिऱ्याचे बांदले. डेव्हलपमेंट जायत रावलें. हें सांगपाचें कितें कारण? ते 20 पॉयंट प्रोग्रामान कोण जेन्युअन लोक रावता पळय, ती एक उगडास आसा, याद आसा. थंय पयलीं इलेक्ट्रिसिटी नासलें, उदीक नाशिल्लें. आमी सगळें पळयलां. फर्स्ट इलेक्ट्रिसिटी कशें ते खांबे येता लायटीचे आनी स्ट्रीट लायट कशी पेट्टा, मागीर थंयच्यान घरान कशी पेट्टा. काळखान रावन येयल्ले दिवे घेवन, केरोसीन बाटल्यो आसता तेका गुड्डी करून हें करून. कित्याक सांगपाचें आयज एक दिसता कित्याक लोकांक कळपाक जाय 20 पॉयंट प्रोग्रामाच्या लोकांक कशें दीस काडलेले आसा. उदक नासलें. एक 2-2 किलोमिटर वचून हे हाडटाले उदीक. केरोसीन हाडपाक खूब पयस पयस वचूंक पडटालें. आमकां संजय नगरान बस ट्रान्सपोर्ट तशें नासलें. कोकेरो कडेन देंवपाक पडटालें, थंयच्यान येवंक पडटालें. नाल्यार कॉलेजी कडेन. मागीर टेम्पो सर्वीस जाली, ती कस्टम क्वॉर्टर्सा कडेन येताले. सांगपाचें एक कारण कितें आसा, लोकांक जो जागो मेळ्ळा पळय, तो जागो मातसो सांबाळून दवरा. हांव कोणाक तेंक करना, कित्याक सगळ्यांक खबर आसा खूब जाणांनी थंय टेनंट दवरला, भाड्याक दवरला. ते मातशें सांबाळून. हे कोण दवरतले तेंच्या खातीर बाकीची घरां सुद्दां वयतली, पाड पडटले. भाड्याक कोणें दवरपाक आसा बाबा, तेंच्या घरान कांय इन्कम ना, घरान कोण जोडपी ना, व्हडलो मनीस ना, भुरगीं ल्हान आसा, तेंच्यांनी खंय तरी एक 100 स्क्वेअर मिटर प्रोविजन करून भाड्याक दवरल्यार ओके आसा. तेंचे कोणी कागाळ आयकूं शकता. थोड्यांनी अशें कितें केल्लें आसा तेचेर हांव टेक करना. तेंच्याच खातीर हे आमचे 20 पॉयंट प्रोग्राम मातशे घरां आसा पळय ती डेंजर झोनान आसा. आनी जागे काडला आनी कोणाक विकला, कोणाक तर हाडला. पंचायतीन सेटींग करून पंचायतीन नांवां चेंज केला, इलेक्ट्रिसिटी बिलां चेंज केला, वॉटर बिलां चेंज केला. आतां घराचें नांव चेंज करूं शकना. हे संजय नगरूच म्हणना, सगळे अख्खे 20 पॉयंट प्रोग्रामाचे हेच हे आसा प्रॉब्लेम. 100 स्क्वेअर मिटर दिला, खंय नाल्यार खंय तरी भायर गेला, नाल्यार भितर गेला. कितें कितें भानगडी 100 स्क्वेअर मिटर कोणाचेच नासतले. एक तरी ल्हान आसतले, एक तर कोणें खाल्ला आसतलो ताचो जागो, नाल्यार तेणें तरी 100चे 200 स्क्वेअर मिटर केल्ले आसा. हे कित्याक? हे फाल्यां सगळ्यांचे वयतले तुमच्या खातीर. हांव कोणाचें प्रॉपर नांव घेयना. मात हे जाता काय ना तुमीच सांगा. 100 स्क्वेअर मिटराचे 200 स्क्वेअर मिटर जाल्ले आसा. आता तुम्ही म्हणटाल तुमच्या फाटल्यान भाई आहा, बाबा आहा, काका आहा. आता तुम्ही कोणाच्या तरी खंय तरी भाईक वचून सांगले तुमचो बाबा, चल तुमचो भाई, तुमकां घट भाई, भाई कितें म्हणटलो, बांदाच, गव्हर्मेंटान तुमकां जागो दिला, तुमच्या पयशान तुमी बांदता, हांव कितें भितर करतलो. मात ही कोण अध्यक्ष देवळाचो आसा पळय, तेणेन चिंतपाची गरज आहा, तेणेन सांगपाची गरज आहा, बाबा तुमी 100 स्क्वेअर मिटरूच करा. भायर भितर ते ओके आहा, ते म्युच्युअल अंडरस्टँडिंग आसता.
नाल्या थोडे अध्यक्ष असतात नाकाल्ले गजाली देवळान घेता. हे कोणे केन्ना सांगलेले कचरो सायडी व्हरून व्हरून ते सायडी उडे नाका तो इशू कोणे घेतलो ना. नाका जाल्यार इशू आतां घेतले पळय आमकां हे जाय ते जाय ते जाय हे जाय फुडें फुडें पळयत रावा. तुमकां लाचार करून दवरला हेंच्यांनी. पूण हांव रिक्वेस्ट करता तुमची घरां तुमी सांबाळूंक जाय. आयज पळया तें सुकूर कितें जालां तें ही सुरवात आहा. देवाच्या कृपेन 50 वर्सां पयलीं आमकां जागो दिल्लो आसा तो आमी सांबाळपाची गरज आहा. शेजारी भितर कितें आसा तुमी म्युच्युअल अंडरस्टँडींग करा. तो जागो लोकांच्या भितर दिवं नाका. आतां मोडला थोड्या दिसांनी अशें येतलें जागो काडून घे येतले कित्याक ती गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी आहा. सो व्हिडिओ काडपाचें इतलेंच कारण कितें 20 पॉयंट प्रोग्रामाचो रहिवासी हांव आसा. म्हाका दूख दिसता कोणाचें तर घर तेंच्यांनी इतलो पयसो खर्च करून बांदलां घर. आमी कशें बांदलां आमकां खबर आसा. एक पयसो जोडलेलो तो घातला घरा खातीर. सो हांव रिक्वेस्ट करता इलिगिलिटीज कितें जाता टेनंट हे ते मातशें कितें आसा तें कमी करा. घर तुमच्या भितरूच दवरा, क्लीन दवरा. एक कोण अध्यक्ष आसा पळय तुमचे कामाचे ना कितें नाकाल्ले सांगपाक तांचे आयकना तांकां धाडून घाला हांकां. ते आपले हे पळयतले बेनिफीट. केन्नाच तुमकां येवन सांगचे ना बाबा तुमी इतले वाडय नाका अशें करनाका. करा तुमचो जागो न्हू करा म्हणटले. सो रिक्वेस्ट करता आयज सुकूर जाला ते आमचेर केन्नाय गोळी पडूं शकता. सो आमचो जागो आमी वाचोवया, मेळोन रावया. ह्या जाग्यान आमी इलेक्ट्रिसिटी पळयला, फर्स्ट इलेक्ट्रिसिटीचें बील पळयलां, वॉटर बील पळयलां, सुका दुकान कितें आसा तें पळयलां. आतां घरां वाडलेली आसा थोडी इलिगली आसा बांदकाम तेंचेर कितें जातलें म्हाका खबर ना. तो तेंचो प्रॉब्लम. मात आमचो जागो जेन्युइन कोणाक दिला तो सांबाळून दवरा. थँक्यू.